जायते पटी आमी चिंताव प्रेयर लाईफ म्हळ्यार मस्त इजी लाईफ, खंडीत इजी लाईफ. कोणाक संसाराच्या रितीन मागणे करतल्यांक मस्त सुलाभ. कालें करूं का प्रेयर लाईफांत कितें करूं का? येवचें, प्रेज एंड वर्शीप करचें, ताचे उपरांत उतरां वाडचीं, ताचे उपरांत कालें करचें, घरा वयचें. इजी ना गी? मस्त इजी हेंगी. घरा बसून वेबएक्स आयकुचें इजी, मोबायलार ऑन केल्यार पुरो इजी. ताचे उपरांत कितें? घरा इल्लें बसून इंटरसेशन करचें इजी गी, इजी. ताचे उपरांत इजी. प्रेयर लाईफ इजी न्ही आमच्या दिश्टीन. पूण न्ही जावन जेसून खंय हांगासर खंय बरोवं ना गी. तुमी ही जिणी जिया म्हणून खंय बरोवं ना. असली जिणी जिया म्हणून खंय मनीशी सांगिल्लें आसा गे. अशें येवन करा, करून नजो म्हणून न्ही हांवें सांगचें. जर तर हांव जेसूचो पाटलाव करिना जाल्यार हांवें कितेंय केल्यार हांव हांगा येवन तुमच्या लागीं उलोवन बरें आसा म्हूण तुमी सांगूंक पुरो जाल्यार तें व्यर्थच व्यर्थ, सगळें व्यर्थ जावन आसा. संसाराच्या दिश्टीन आमकां गोत्त आसा, उपदेशक सांगता न्ही व्यर्थच व्यर्थ, सगळें व्यर्थ, तें आमी आयकलां. देखून आमी सांगता ना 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 आमी त्या संसाराच्या अंतू आमी पडूंकूच पडना. आमकां घर नाका बा, कोणाक जाय नाका म्हणटा आमी. काळजांत आसता आशा. पयशे नाका म्हणटा आमी, काळजांत आमकां आशा आसता. ते नाका म्हणटा आमी म्हणटा. कित्याक? हें उतर आमकां गोत्त आसा, आमकां बाय हार्ट आसा, देखून आमी म्हणटा तें नाका हें नाका म्हणून आमी म्हणटा न्ही. पूण न्ही जावन आतां पळोवंक गेल्यार म्हाका बकून आसा. आतां आमी गालें करनासा. म्हाका गोत्तू ना तुमचें म्हजें व्यर्थच व्यर्थ, सगळें व्यर्थ. आतां तुमी म्हणूंक पुरो कित्याक व्यर्थ? तातूंत कितें बरेंपण ना गी? खंडीत बरेंपण आसा. आमी सांगाता मेळोन मागतना आमकां इल्लें खुशी जाता, फेलोशीप मेळटा आनी इल्लें खुशी जाता. आमी म्हणटा न्ही आमकां फेलोशीप जाय, आमकां फेलोशीप जाय. जर तर म्हजो फेलोशीप पवित्रत्म्या सांगाता सामाना जाल्यार उरलें फेलोशीप दवर न्ही कितें प्रयोजन? उरलें फेलोशीप दवर न्ही हांव एका कडेन पडचें जाल्यार वचून हांवें वचून एमकोंडा पडचें जाल्यार कितें प्रयोजन? हांव सांगिना एकल्यांचो मोग करूंक आसा, एकल्यांचो मोग करूंक आसा. असो उद्देश कितें म्हळ्यार हांव कितें सांगून आसा म्हळ्यार एका वेळार आमी येवन आसा, मेळून आसा, पूण रिजल्ट कितें? कितें उद्देश? खंयचोय उद्देश नासतना आमी कितें करनासा जाल्यार खंडीत व्यर्थच व्यर्थ. तरी जेजू क्रिस्ताक पाटलाव करची जिणी सुलाभ गी? आमच्या दिश्टीन सुलाभ जाता येत आसा न्ही गी? आमकां मस्त सुलाभ जाता येत आसा. कित्याक? आमी सांगलें न्ही रिट्रीटा वयर रिट्रीट, मागण्या वयर मागणें, सकट मेळना गे आमकां. बरें बरें मेळून आसा, रुचीक मेळून आसा. पूण न्ही जावन त्या कश्टांच्या जिणयेक आमी येवन पावल्या गी म्हणलें एक सवाल म्हाका एक उठलें फाटल्यान बसतना. तेसलोनिकांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें थंयसर एक उतार थंयसर सांत पावलो सांगता कितें म्हळ्यार न्ही जावन आतां आमी व्हरोन पळयल्यार ह्या पवित्र पुस्तकाच्या प्रमाणे आमकां निजतले कश्ट येवंकूच नात आनी आमकां ते खाले म्हणून तूं गोत्तू ना. आमी कितें चिंता म्हळ्यार कुरपे वयर कुरपा आमी सोडल्या. खंयची कुरपा? आमकां कुरपे वयर कुरपा, आमकां स्तुती करूंक गोत्ता, आमकां आराधन करूंक गोत्ता, तें गोत्ता, आमकां हें गोत्ता, सकट कुरपा म्हणून आमी चिंतून आसा. पूण न्ही जावन कुरपा म्हळ्यार कितें? हांगासर तेसलोनिकांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत चॅप्टर 1 थंयसर 5 तें वाचतना म्हाका एक गडगडो मारल्या बरी जालें. न्ही जावन वाचतात गे कोणी? कित्याक आमी तुमकां सुवार्ता परगट केल्ली फकत उतरांनी मात्र न्हय म्हणटा, बगर सक्तीन म्हणजे पवित्रत्म्याच्या बळान आनी आमकांच लाभलेले दृढ खात्रेन आमी तुमकां कालें शुभ वार्ता परगट केल्या म्हणटा. मागीर मुखार कितें आसा? तुमच्या आदायाक तुमचे मध्ये आमी कशें जियेतल्या म्हणून तुमी जाणा आसात. तुमी आमची आनी सोम्याची देख घेतली आनी कठीण दगदणी तुमकां सोंसीचे पडली तरी
पवित्रत्व दिता त्या संतोषान तुम्ही ते देवाचे उतार मांडून घेतले. न्ही जावन हे उतार वाचताना आम्ही नीज जावन कष्टांवरामध्ये शुभार्थ स्वीकार केल्या गी. आम्ही मागण्याक आयल्या आमचे कष्ट परिहार जावंक म्हणून मागण्याक आयल्या जावं पुरो. पूण हांगासर पाऊल कितें म्हणटा म्हळ्यार कष्टांवरामध्ये तुम्ही कष्टांनी शुभार्थ. आणि त्या काळार कितें जातालें म्हळ्यार जेजू म्हणलें नांव काडल्या पुरो कातर नंतर घालताले. तले खंयचे म्हणी संदर्भ आसात की आमकां काही येना. पूण आमकां आनीक शुभार्थे खातीर रावूंक कित्याक जायना म्हळ्यार नीज जावन आमी पवित्रत्मेच्या सक्तेन बरोवन आनी पूर्ण सक्तेन जेजूक दिवचें म्हळ्यार त्या दिश्टीन म्हाका पयलें मेळ्ळां की पयलें पळयचें नव्या जल्माचें. नव्यान जल्मा नासतना पवित्रत्व नासतना काही करूंक जायना. कित्याक आमकां जायना म्हणलें एक सवाल म्हणजे थंय आयलें. कित्याक जातेत ना कित्याक? अरे एका शुक्रार आमी खालें जाय जाल्यार वाडा सडा संवसार बरा म्हणल्यार बरी. जणां येवचें न्ही इल्लें हांव सांगून आसा. जणां येवचें न्हीच न्ही. बगर आमी कितें म्हळ्यार आमी त्या मोगान वाडून आसावंगी. आमी त्या जेजूच्या एकवटांत वचून आमगी. आमी जेजूचे पाटलाव करून आसावंगी. जर तर जेजूचे पाटलाव जाल्यार खंडीत पाटलावदार जाल्यार कश्ट अनवार सुकुल्ले ना म्हणटा. आमकां नीज जावन कश्ट अनवार सुकून वचो. आतां बेन दिसता न्ही कश्ट अनवार आयल्यार आतां हांवें कालें करचें येत्त सोसूंक जायना म्हाका आनी आयल्यार कशें. थंयच आमी वचून आसा भाव भयणी. नीज जावन कश्ट अनवार म्हणलें कश्ट अनवार न्ही बगर थंयसर शीस म्हणटात काले म्हळ्यार एक भाग म्हणटात. पूण आमकां तशें जातेत ना. तर हांव खंयगी सुकलां हांव खंयगी सुकल्यां. आमकां हें सकट इजी जावन आसा. बऱ्या रितीन वचून आसा. आमी परतोवन आयकून आसा. कित्याक आमकां जायना म्हळ्यार नीज जावन आमचें काळीज सारकें ना. आमचें काळीज सारकें नासल्या वेळार खंडीत जावन आमकां तें जेजूचो पाटलाव करूंक जायना. आमकां मुखार वचूंक जायना. आज आमी म्हणटा आज जर तर ती म्हज्या सांगाता आसली जाल्यार सदांय म्हाका तांणी फोन केल्लें जाल्यार वा सदांय म्हज्या विशयांत उलयल्लीं जाल्यार नाजाल्यार म्हाका इल्लें बूस्ट केल्लें जाल्यार हांव खंयगी वचून पावतो आहलो म्हण आमी म्हणूंक पुरो. म्हणटा गी ना तुमी बरी न्ही गे हांव म्हणटा ओके तुमचें म्हाका गुत्त ना हांव म्हणटा. म्हाका जर तर तांणी सगळ्यांनी म्हाका येवन एनकरेज इल्लें वारें घाल्लें जाल्यार हांव खंडीत उक्ती आहली हांव मुखार येते आहली म्हण हांव म्हणटा. तुमचें म्हाका गुत्त ना म्हणून हांव गे आमी कित्याक आज आमी थंय पडून आसाव. आमकां गुत्त ना आमी खंय आसाव थंयच आसाव. कित्याक वयरें ना कित्याक म्हळ्यार एक सांगिचें जाल्यार पळया आतां आमी हांगा येता आमकां गुत्त आसा. आतां वेबएक्स आसा ओके गी. आतां वेबएक्स आसा. वेबएक्स आसल्या उपरांत आमी कितलें थंय बसून नीज जावन अत्रेगान म्हाका शिकूंक जाय. बायबल काणयो एक नोटबूक काणयो एक पेन काणयो म्हजे लागीं आज जेजू उलोवन आसा. ते एक नीज खऱ्या स्टुडंट असो अयो हें आयकलां न्ही सदांय. आतां आमकां टेकन फॉर ग्रांटेड जालां. आमकां मुस्तुमेंट येता देखून आमकां ना ओके तशें जालां. पूण तशें न्ही हांगा तेसलोनिकारांक तशें न्ही. तांकां त्या कश्टा वेळार एक उतार मेळ्ळ्यार पुरो. एक उतार शुभ वार्ता म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो. आनी त्या शुभ वार्तेंत हांवें मुखार वचचें. ही शुभ वार्ता खरी शुभ वार्ता. हांवें सस्नीक जिविताक वयची शुभ वार्ता. आतां तर हांवें कशें मुखार वयचें. आतां आमकां एक सवाल येना गे तर हांवें कशें मुखार येवचें. खंय मुखार येतात. हांगा येवंक ओके इजी हांगा येवेत कोणायक येवेत कोणायक रावेत फ्री एंट्री येवेत कोणायकी. थंय न्ही बगर हांवें जेजूच्या काळजांत रावचें इम्पॉर्टंट. जेजू सांगाता रावचें इम्पॉर्टंट. हांव थंय खंय मुल्यान बसलें रे हांवें जेजू सांगाता आसांगी. हांव म्हज्या घरा आसूंक पुरो पूण जेजू सांगाता आसांगी. हांव खंय आसां तें गरजेचें. हांव खंय आसां म्हणून जर तर म्हाका गुत्त ना जाल्यार हांव कालें जाता म्हळ्यार हांव आसल्या कडेच आसता. म्हाका शुभ वार्तेची ती वळख नातिल्ल्या बरी जाता. हांव खंयगी फसतां. आतां तुमी पळयल्यार वांजेलांत जायते उदाहरण आसात न्ही गे जायते उदाहरण आसात. कोण आसा सांग पौलू तोडलो उदाहरण. पोरण्या तेस्तामेंतान सुमार उदाहरणां गी. अब्रामाचो आसा इजाकाचो आसा जाकोबाचो आसा मागीर कोणाचो आसा दावीद. दावीद मेन आसा न्ही गे. जोसेफाचो आसा जुजेचो आसा. आतां तुमी जोशवा ओके आतां तुमी पळयल्या तांची जिणी तुमी वाचल्या न्ही गे.
वाचल्या गी ओके इल्ले म्हणी गोत्ता नेंगे आता तुम्ही तांची जिणी पळयल्यार तांकां देवान विंचून काडले बेगी देवान विंचून काडले तांणी काही कश्ट नासतना जेसून विंचून काडल्या तक्षण राय जावन तांकां सकट सांगलें पुरा जालें गी कश्टूच येवनात गी तांकां पिडात येवना गी तांकां तांकां थंयसर कितें सुकून पडूनात गी पातकांत पडूनात गी ताचे विरोध येवनात गी कोणी आयल्यात न्ही गे तर आमचे विरोध येता गी आमी पडता गी आमी उडता गी हें पुरो जाता गी पूण आमकां कित्याक पडुल्या कडेन उठूंक जायना म्हणलें सवाल आमचें तें येवंक पुरो आता आमी म्हणटा काले म्हणल्यार आमी दुसऱ्यांक पळयतना आमी म्हणटा ही सारकी नात ती सारकी नात ताणी आमकां अशें केलां आनी आमकां अशें केलां म्हणून आमी थंयसर तेंत पळोवन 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 कितें जाता म्हळ्यार आमी पाटी पाटी वेता वचून आमी मुखार वचूंक साध्यच ना केदाळा तुमी हेरांक पळयतात गी खंडीत तुमी पळयल्यार एक तुमकां गोत्ता न्ही गी कोण सोंसाची आनी हाची काणी गोत्ता मू कासवाची गोत्ता गी आमकां हांसूंक येता न्हीज तांतू आमी पळयल्यार न्हीज जावन सोंसो कालें करता सोंसो धांवता धांवना गी रेस ओट्टूक प्रारंभ जाता पूण धांवता तो मुखार पावल्या उपरांत फाटीं पळयता कालें पळयता तो पयस आसा न्ही तो येवं दी म्हणून तो कितें करता तो न्हिदता थंयत न्हिदता आनी कितें जाता कासव रावना कासव कितें करता मुखार वेता मुखार वेता मुखार वेता मुखार वेता आनी थंयसर ताका एकच उद्देश खंयचो उद्देश जावन आसलो कासवाक कालें जायचे पावाचे इनाम जोडीचे ताचे पयले उरल्यांनी कितें सांगलें ताका कितें सांगलें जावंक पुरो आतां दुसरें सांगलें काणी ना तुमीच सांगा म्हाका दुसऱ्यांनी कितें सांगलें ताका कासवाक कितें सांगलें जावंक पुरो आतां आमी चिंत्या हांव एक कासव आतां केल्वीन भितर एक सोंसो रायट गी आतां म्हाका कितें सांगलें जावंक पुरो तुज्यान जायना म्हणटात गी ना ना म्हाका जाता म्हणून हांव सांगल्यार तुमी ओपतात गी पिशे पूण तुमकां बोगता गी ना ताका बॉल आसा गी ना बॉल आसा तुका बॉल ना तुका तितलें वचूंक जायना तुजे वरवीं सामर्थ्य ना तुका जायना म्हणून म्हणटा गी तुक लायतात गी हिंसा दितात गी कित्याक तूं सर्वालाय म्हणटात गी तशेंत भाव भयणीनो आज तुमी कासव म्हणून जायचे तुमकां दुखोवंक पुरो म्हणूंक पुरो उतरांनी तुका जायना कोणें म्हणचें मनशांनी मात्र न्ही तुजी तूं कूड म्हणूंक पुरो तुज्यान जायना सोड म्हणना गी तुमची मोत म्हणना गी तुमकां हे काल हे म्हाका समजना म्हज्या वरवीं जायना हांव मुखार वचना म्हणून तुमकां जायना गी हे सकट जेसूचो पाटलाव करीचे जाल्यार हें पुरो हांवें सोडीचें गी म्हज्यान जायना म्हणून जाता गी हे ना गी येता आमी सोडया म्हणून जाता पूण कासवागत पळया कासवागत पळया आतां कासव कालें गेलें कितली उतरां आयकली म्हण ना ती रेसाक इल्लीशीं जाणां आसतात की मस्त जाणां आसतात मस्त जाणां आसतात आनी मस्त जाणां आसतना कालें गेलें जावं पुरो सगळ्यांनी बू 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 केलें म्हणना तूं बूस मुळेंगी ना प्रारंभ करतना मुळेंगी ना पूण थंयसर उडलो कोण सोंसो उडलो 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 ताका खुशी जाली ओ म्हाका सांगता आसा हांवूच बीन जाता म्हणून आज तुमी चिंतूंक पुरो आमी पयलीं आसलीं पयलें वचून पावता म्हणून तुमी चिंतूंक पुरो कोण पूण लोक पळय मेठां काडटा कोण पळय थंयसर हेरांचे गमन दिनासतना तुज्या विशयान उलोवंक पुरो तुका पात्रावंक पुरो तुका थंयसर तूक लावंक पुरो तुजे विशयान कितेंय म्हणूंक पुरो पूण तुजो उद्देश कालें इनाम मात्र ताका कान अंत आयकनातलें बरी ताणें ताका कान आयकनातलें कोण ना त्या कासवाक खंय एक कडेन वाचलें ताका कानूच आयकनातलें म्हणून जर तर कान तुमकां आयकनात जाल्यार जर तर तुमच्या आत्मीक कान तुमी बंद केल्यार ह्या संवसारा पासत खंडीत ह्या कानांत तुमी कितें सकट आयकतात पळय कितें सकट उलयतात पळय आतां जर तर कानांनी आयकल्लें जाल्यार कितें करतालो कासव कितें करतालो फाटी घेवन सांगतालो लेफ्टाक एय पळया तुमकां शिकयता म्हणलें गी ताणें आं कित्याक म्हणूंक जावना कित्याक म्हळ्यार कानांनी ताणें बंद केलें आज तुमी तेंत कानांनी मस्त आयकतात मस्त आयकल्लें खंय येता मोतीक येता मोतीक गेल्या उपरांत कालें जाता आमी तेंत चिंता तर देवाच्या उतराक चिंतचो टायम खंय देवाचे उतार नियाळ करूंक तुमकां चिंतूंक टायम खंय तुमी फसल्यात भाव भयणीनो आज कित्याक आमी मुखार वचना आयकून आसा ते
मागणे जाल्ले रेडी असता न्ही आमकां रेडी असता सगळ्यांक आसा म्हाकाय आसा तुमकांय आसा हर एकल्यांक आसा पूण थंयसर उद्देश जर तर तुजो सारको आसा जाल्यार तूं खंय वेतेत आसाय खंयच्या उद्देशाक वेतेत आसाय हांव पावलू म्हणटा न्ही फोर एक टॉक तुमी आयकले जावंक पुरो 1 कोरिंथियन्स थंयसर 9व्या अध्यायांत 9वें अध्याय 26 थंयसर तो कालें सांगता म्हळ्यार पळया 24 आतां हांव नुंचू आसा कोणी चिंचे नाका हांगा हें उतार आमी आयकलां म्हणून जर तर तुमी तशें चिंतात जाल्यार खंडीत तुमी फसल्यात म्हणून धरत कित्याक म्हळ्यार हर एका दिसा देवाचें उतार नवें जावन आसा आनी सांगता कालें म्हळ्यार शांत जा तुजे मोती भितर तें खाण घे उरल्यांची उतरां खाण घेवन तुजें काळीज कितें जालां तें फुटून गेलां आतां जेजूचे उतार जर तर तूं काण घेशी जाल्यार सारक्या वाटेक येताय मात्र न्ही तुजें काळीज सारकें करता देव ओके मुखार कितें म्हणटा एक रंग स्थळार धांवूंक सांगतले सकट धांवतात खरें ओके आं ओके तर एकल्याक मात्र कितल्या जाणां मेळटा काय एकल्याक मात्र बहुमान मेळटा ओके हां तर बहुमान जोडी सारकें तुमी धावा म्हणटा हांगा पळया सांग पावलो पवित्रोत्म पळया सांग पावलाक कसली प्रकटणां पळया आमकां अर्थ करीत येता आतां जर तर हें पुराय नासलें जाल्यार आमकां कशें समजता आसलें ह्या एका जिवितांत आमकां मुखार वचूंक कित्याक जायना तुमकां सवाल येना गी कित्याक म्हाका मुखार वचूंक जायना कित्याक म्हाका कालें ओडटेत आसा कोणी तुका ओडिना तूं पोसलाय तुका पाठी करनासाय तुजी कूड तुका पाठी करनासा कोणें तुका काही करूं ना तुजें म्हणलें तें स्वार्थ तुजे भितर येवन आसा आनी कितें करता हांगासर म्हणटा खालें एका रंगस्थळार हांगा पळया क्रीडापटू तुमकां गोत्त आसा न्ही आतां एका स्पर्ध्यांत आतां स्पर्धा विशयांत सांगलें ते स्पर्धो कोणी काल्पनीक काणी ती पूण काणी जाल्यार ती आमकां कितली उपयोगाक पडटा पळया तुमकां मोटिवेशन टॉक न्ही हो तुमी जिंचे नाका आमकां मोटिवेट करता येतात ना मोटिवेशन टॉक न्ही खंय पुरा बसून पळय आयकतात मस्त जण मोटिवेशन टॉक आयकत येत आसात ते मोटिवेशन टॉक न्ही सोरो सोडचे विशयान मोटिवेशन एक मोटिवेशन टॉक्स तुमी आयकलां न्ही चले न्ही हे खंयचे संवसाराचें मोटिवेशन न्ही हे सासनीक जिविताक वेचें मोटिवेशन हांवें दिवचें न्ही म्हाका दिवंक जायना पवित्रत्म्यान तें दिवचें पवित्रत्म्याच्या कृपे वरवीं तें मेळटा ती कृपा आमकां कितें करता म्हळ्यार ही कृपा संवसाराची कृपा न्ही बागर ही कृपा आमकां सासनीक जिविताक शिकवून पावयता आमकां हें देवाचें उतार सासनीक जिवीत जोडून घेवंक आमकां उमो करता सो हांगा म्हणटा खालें म्हळ्यार एका थंयसर रंगस्थळांत म्हळ्यार थंयसर खेळगाडी तुमकां गोत्त आसा थंयसर कितें करता तो धांवता आतां कोणीय म्हणी धांवसो व्यक्ती बहुमान नाका म्हणलो धांवून नसा गे म्हाका नाका बा पळयलां गे तुमी म्हाका नाका बा म्हाका जाय म्हणून तो धांवता दुसऱ्यांक पळोवन धांवना मेडल मात्र पळयता ताची लायन मात्र पळयता ताचें तें एम पळयता वय गे आज आमी सकड त्यात धांवणेर आसा गे त्यात ट्रॅकार आसा गे गोत्तू ना आमकां आमी खंय आसा म्हणून आमकां गोत्तू ना कोणेंगी सांगलां मागण्याक येजे देखून मागण्याक आयलें हांव कोणेंगी सांगलां बायबल वासीचे देखून बायबल वाचून आसा हांव कोणेंगी सांगलां हांगा येजे देखून हांगा आयलें हांव कोणेंगी सांगलां पोरवां रितीरीक येजे थंय येता कोणेंगी सांगलां तुका गोत्तें तूं कित्याक आयलें म्हणून खेळगड्या गुत्ता खंय धांवाचें म्हणून देखून धांवता जर तर तुका तुजो जिविताचो उद्देश गोत्तू ना जाल्यार तुका धांवाचें म्हणून खंय धांवाचें म्हणून तुका गोत्तू ना जाल्यार तुवें धांवून कितें प्रयोजन कितें प्रयोजन आनी थंयसर म्हणटा पळया कितें जाता थंयसर कितें करता बहुमान घेवंक म्हाका तें मेडल जाय म्हणून तो धांवता मुखार आसा
हा स्पर्धांत हे गरजेचें जावन आसा. स्पर्धांत भाग घेता तो हर एक खेळगाडी कितें करता म्हळ्यार सर्व संगतींनी कितें करता, मीत सांबाळटा. भावोनीसो पळया, भावोनीसो म्हळ्यार काय जालें, आळवून वेसो. तुमकां मेडल मेळ्ळां गी कोणाकी? कितले जाणां मेळ्ळा तूं बरा पळया? ऑलमोस्ट सगळ्यांक मेळूं ना गी. ओके, मेडल मेळूं ना, एकी मेळूं ना. ಚಾನ್ಸ್ ಅಣ್ಣ ಓಕೆ ಮೆಳ್ಳಾಮು ಗೊತ್ತಾಮು ತುಮका आमच्या घराय आसा ते वचून इका पळया, इकून पैसे करा अंडी म्हाका पळया. ते आळवून गेले गी. आता तुम्ही 10th म्हणसर मेडलां जोडल्या उपरांत खंय येवन घालतात ती? शोकेसीन घालतात. पेंट आयल्यार काले करतात, काण्ण वैरनी गुजरीकी दितात नेंगी. काले मेळटा गे तुमका? अय्ये मेळना नेंगी. तेंत म्हणटा आळवून वेचा त्या एका पदका पासोत खंय सकड कितें सकड कुस्ती कितें सकाळी तावन आमी केला देखून हांव सांगून आसा. सकाळी तावन राती मुशेर निच्या मुशेर थंयसर प्रयत्न प्रयत्न. पूण जेसूसो पाटलाव करूंक, सासनीक जिवीत जोडूंक फस्ट बॉर्न अगेन जायचे. ताच्या उपरांतल्यान उलोवन आसा. सासनीक जिवीत जोडूंक तूं कितें प्रयत्न करनासाय? सकाळी जावन संजय मुशेर आमी पुरो करनासा. पूण मुझे प्रयत्न कितें, वैयक्तीक रितीन प्रयत्न कितें, मुखार तो सांगता कितें म्हळ्यार थंयसर पूण आमी बावून वचना. तातले म्हळ्यार आळवून वचना. हे मेडल आळवून वचना, जेजून दिवच्या मेडल आळवून वचना. तसलें बाबाना तसलें मुकुट जोडचे बसवतो, सासनीक जिविता बसवतो. हे साधन हांवें करूंक आसा, म्हणजे प्रयत्न हांवें करूंक आसा. प्रयत्न करूंक म्हाका कृपा कोण दिता म्हळ्यार पवित्रात्मो दिता. पवित्रात्म्याक दिला आमकां. पूण आमी कालें करनासा म्हळ्यार आळसाय करनासा. आळसायच्या की चड संवसारांत आमी मग्न जावन आसा. संवसारी विशयांचेर, संवसारीक गजाल्यो पोखळ गजाल्यांत आमी बुडून गेल्या. पोखळ गजाली करूंक आमकां कितली पुरसत न्ही. थोडे फावटी हांवें चिंतचें खंय तो नबो आमकां पुरसत मेळटा म्हूण. न्ही पोखळ गजाल्यांक कितली पुरसत मेळटा न्ही. हांगासर सांगता तर कशें मुखार वचूंक जाता आमकां, कशें आमकां मुखार वचूंक जाता. सासनीक जिविता कित्याक आमकां वचूंक जायना म्हळ्यार एक उद्देश आमकां खरो उद्देश ना. नीज जावन तुम्ही चिंतून पळया. हांव म्हज्या विशयान चिंता. नीज जावन तो उद्देश म्हणजे ते आसा गी म्हाका ते एक सासनीक जिविताक वचून पावाचे म्हणलो उद्देश आसा गी म्हणलें एक सवाल एक करून पळोवया पळया. एक सवाल करा पळया. नीज आसा गी? जर तर आसलें जाल्यार खंडीत आमी खंयच्याकी भियोंकी भियेनाव, आमी खंयच्याय गजालींक खाणी दिनाव, आमी खंयच्याकी पडानाव. बागर एकच एक उद्देश जावन आसा, सासनीक जिवीत हांवें जोडूंक आसा. हर एकल्यांचो मोग हांवें करूंक आसा. त्या सासनीक जिविताच्या वाटेन हांव आसा. थंयसर कांटे झाडां आसात म्हणून सांगलां, पूण हांव भियेना. कित्याक म्हळ्यार जेजू म्हज्या सांगाता आसा, ताचो आत्मो म्हज्या सांगाता आसा. देखून हांव धैर्यान मुखार येता. कित्याक म्हळ्यार फाटीं पळोवंक म्हाका सांगूना, दुसऱ्यांक पळोवंक म्हाका सांगूना. जेजून खंय म्हणी सांगलां गे आपोस्तलांक पळया वा तांकां पळया, हांकां पळया म्हणून खंय म्हणी सांगलां गे. जेजून काले म्हणे म्हाका पळया म्हणून सांगलें. म्हजो पाटलाव करा म्हणे, तांचो हांचो पाटलाव करा म्हणून कुतुना. म्हणलें जाल्यार सूख जाता आसली. कित्याक तो पोंडान पडलो वय पोंडान पडटालो. जेजू पोंडान पडूना. पोंडान पडलो जाल्यार तो उठला, जिवंत जाला. आज तुका सासनीक जिवीत दिवंक जेजू आपोवन आसा. सासनाक तुवें जियेचें म्हणून जेजू क्रिस्त तुका आपोवन आसा. ह्या संवसारा पासून न्ही, सासनाक. तशेंच दावीद आतां जायते फावटी आमी म्हणूंक पुरो कश्ट येतात न्ही, तर आमी कालें करीचे तर हें ना गे सवाल. ती पुरो आमच्या विशयान उलयतात न्ही, ती पुरो आमकां तशें करतात न्ही, अशें करतात म्हण आमकां हें ना गे. दुखता न्ही गे, आमकां मस्त दुखता. तर आमी कितें करीचें? देवाच्या उतरांतच आमी पळोवया आमी कितें करीचें. देव सांगता असले संदर्भ आयल्यात गी पळया फस्ट. ओके, फस्ट सामुएल पुस्तकांत आमी पळयल्यार कळटा. फस्ट सामुएल
थंयसर 30 अध्यायांत शांबेलाक बरयल्लो पयलो अध्याय 30 थंयसर कितें आसा पळया, वाचा पळया. ओके, पहिल्या वाक्यात दाविदानी पळया, दाविदानी ताचे मनीस, हांव तू सांगता पळया, हांगासर कितें जाता म्हळ्यार दावीद आनी ताचे मनीस खंय येतात म्हळ्यार चिकलग म्हणल्यार त्या गांवाक येवन पावतात. थंयसर कितें जाता, आमालेक कितें करतात म्हळ्यार हे भायर गेल्ल्या वेळार थंयसर कितें करतात, ताच्या बायलांक, ताच्या भुरग्यांक आनी ताच्या सांगाता कोण सकट सोजर आशिल्ले न्ही, कितले जण आशिल्ले म्हणून आसा थंय चिंता. थंयसर तितले आसले जण कोण सकट आसले पळय तांच्या सकट बायलांक, तांच्या भुरग्यांक सगळ्यांकी थंयसर वोवून व्हरता आनी थंयसर थंय कितें करता म्हळ्यार तांचो गांव थंयसर नाश करतात, थंय उजो लायतात. ओके गी, मागीर वचून वाचा तुमी. ओके, मागीर वचून वाचा. थंयसर गांव सुंपोवन घालतात आनी त्या परिस्थितीन कितें करनासा म्हळ्यार सकड रडटात, सकड दुखांत आसात, तांकां कश्ट आयल्यात, ते दुखांत आसात. आनी हे कितें करतात म्हळ्यार कोण दाविदाच्या सांगात आयिल्ले, खंय तो आयिल्ले ते उरता कोणाकी, खंय तो आयिल्ले, साऊल तांकां मारता म्हणून धांवून आयिल्ले बियान आनी तांच्या सांगाता दाविदा सांगात आयिल्ले हे जण जावन आसात. आनी दाविदा सांगाता आयिल्ले जण कितें जाता म्हळ्यार थंयसर दाविदाक सपोर्ट करूंक आयिल्ले. आतां दाविदाक सपोर्ट करूंक आयिल्ल्यांक कश्ट आयल्यात आनी कश्ट येतना हे लोक कालें करता म्हळ्यार दाविदान कितें चिंतलें, आतां पयिल्लें साऊल ताका मारूंक आयलो, अभिषेक वैगी अभिषेक आल्लो की ताका, अभिषेक आल्लो. आतां जर तर अभिषेक ताचे थंय आल्लो जाल्यार देवाची कृपा ताका आल्ली जाल्यार कश्ट येवं नजो आल्ले म्हणून आमच्या मतींत आसा. पूण दाविदाक थंयसर कृपा आसली की ना, अभिषेक आसलो की ना, जेजू ताच्या सांगात आसलो की ना, देवाच्या काळजाक लागीं तो वैगी काळजाक लागीं आल्लो, मस्तू लागीं आल्लो. आतां जर तर आमच्या दिश्टीन आमी पळयल्यार जर तर हांव देवाक काळजाक लागीं आसा, इतलो मोगासो जावन आसा, इतल्या कृपेन भरला, इतल्या अभिषेकान भरला, तर हांगासर पळया न्हीज पळयतना दाविदाक कश्ट येवंकूच नजो जाल्लें. साऊलान थंय भायर घालून नजो जाल्लें, गली जाल्लें गी, भायर गली जाल्लें गी, घालून जाल्लें न्ही गी. ताका थंयसर पिडा येवं नजो जाल्ली, ताका थंयसर झूज येवं नजो जाल्लें, ताका मारची परिस्थिती, अरे एका घडये ताका जीवशी मारची परिस्थिती, नाश करची परिस्थिती. ह्या गांवांत हांव त्या गांवाक, त्या गांवांत हांव ह्या गांवाक, त्या मरुभुमीन जावन तें तसा. आनी ताच्या फाटल्यान थंयसर शिरापूंक थोडे जण शिराप घालता येतात. आमकां कोणी शिराप घालूं ना, शिराप घालचे व्यक्ती ताच्या फाटल्यान. तली परिस्थिती कोण, अभिषिक्त कोण तो, जेजूच्या काळजाक लागीं, जेजूचो मोगासो तो, देवान ताका विंचून काडलें. आनी इस्रायल असो राय आमी पळयतना खालें म्हणटा हांव, न्हीज वो शिराप पडलेलो म्हणटा आमी आमच्या दिश्टीन. पूण हांगासर असले कश्ट थंयसर ताका येता आसतना तो शीण उलयना. थंयसर कितें करतात म्हळ्यार वो हे लोक सुमेत हे मुनी म्हज्या सांगात आसात न्ही म्हणून दाविदान चिंतलें, हे जण म्हणी म्हज्या सांगात आयल्यात न्ही म्हणून दाविदान चिंतलें जावं पुरो. पूण हे जण कितें करतात म्हळ्यार पातोर काणयेन रावतात. कालें काल्याक गोत्ता गे, तुमी वाचा 6व्या वाक्यांत वाचा गे. दावीद कितें जालो, व्हडलें संकट ताका भितर मुखार आसा. कित्याक म्हळ्यार लोक कितें करतालो ना, ताका थंयसर रायाचो पट्टो दिवंक आशेतालो गी, वा तांकां एक हार घालूंक थंयसर पदक दिवंक राखून रावलो गी. कितें करूंक घाल्लो, फातरांच्या विशयांत चिंतून आलो, फातोर काणयोन रावलो. लोक ताचो स्वंत लोक, दुसरो लोक न्ही, ताचो स्वंत लोक पात्रांक रेडी जाला. कितें करतलो लोक, कित्याक थंयसर पात्रांक रावलो म्हळ्यार आपणाच्या पुता विशांत, आपणाच्या धुवे विशांत थंयसर चिंतून, ताच्या आपणाच्या बायले विशांत चिंतून थंयसर दुखान गळ्ळलो. कित्याक म्हळ्यार आमी दावीदाचो पाटलाव केलो, आमकां कितें मेळ्ळें, सर्वेस्पर खंय आसा म्हणलें, उतार तांच्या तोंडांतून आयलें, मात्र न्ही पातोर काणयोन राखून रावलें. राखून रावना अशें रावलें, हांव हांगा रावलें, तुमी पातोर काणयोन रावलें, हांव रावतां गी, म्हाका कशें जाता न्ही गी. हांवें कांय गेलां गी, हांवें कांय हें करूं ना, कोणेंगी केल्लें,
कोणा वयर राहिला आता दाविदा वयर राहिले दाविदा थंयसर येता आसतना थंय कितें जालें मुखार पूण कितें केलें पूण दाविदान सर्वेस्परा आपल्या देवा थावन धैर्य घेतलें ताचे पयलें तुम्ही पळयल्यार 4th वर्सात हांव तुम्ही वाचल्यार कळटा दाविदानी दाविदानी ताचे सांगाती मुनीस कितें केलें बोम मारून इतले रडले की आनी कितें तांकां कान जालें रोडूंक तांकां सकत ना आनी मुखार मुझ्यान जायना म्हणली सकत तांची गेली रोडून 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 कितें जालें सकत गेली आज आमच्या जिवितांनी तशें जावन आसा की कोणी इल्लेशें सांगला काल करता आमी रोडून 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 आमची सकत गेली पुरा गेले सकट गेले जालें मुग जालें काणी मुग जाली सकत गेली की दावीद रोडलो की रोडलो ताच्या मनशा सैमान कूड आली की ताका कूड आली आमच्या बरी तू कूड आली ह्या संदर्भात ताका कितें करीचें आतां रडचें मात्र बाकी पूण थंयसर देवाचो आत्मो ताका कितें करता ताका प्रेरण करता देवाचो आत्मो ताका संतोष दिता कित्याक त्या वेळार पात्रांची घडी दुखाची घडी बेजारायची घडी तुम्ही पळयल्यार दोगी बायलो आसात आतां बायलां मिशांची नाकात पयली बायल ताच्या मोगाची मिकायल तुम्ही वाचल्यार कळटा 25 अध्यायांत पाप ताका समेत सावलान घालें गेला म्हळ्यार कोणागे नांव कालें म्हाका गुर्तुना एका व्यक्तीक काजार करून दिला पळया परिस्थिती पळया ताची कसली परिस्थिती ताची स्वंत बायल पयली बायलेक थंयसर कोण गे तो मिळटा गी कोण गे क्लासा ताका थंय काजार करून दिला चिंता ताची परिस्थिती कसली गंभीर परिस्थिती पूण त्याच परिस्थितींनी तो ती रडून बसना पूण ही परिस्थिती ताका आयली पूण रडलो तो रडल्या वेळार कितें जालें म्हळ्यार ताणें देवाक दुरसुना बगर सर्वेस्परांतय ताणें धैर्य घेतलें म्हूण आसा सर्वेस्परान ताका धैर्य दिलें आज आमकां कोण धैर्य दिता आमी राखून रावता कोणी दिना बाबा बीण कोणाय की धैर्य दिवंक जायना कोणाय की तुमकां मुखार व्हरूंक जायना कोणेय तुमकां ओडूंक जायना कोणेय तुमकां लोटूंक जायना लोटल्यार इल्लें वसूंक पुरो तुमी तेंत पडतात कोणाय की जायना म्हज्या बळांनी जायना कोणायच्या बळान आमकां मुखार वसूंक जायना पूण ताचे थंय देवाचो आत्मो आशिल्ले वरवीं देवाचो अभिषेक ताचे थंय आशिल्ले वरवीं देवाची सकत ताचे थंय आशिल्ले वरवीं सर्वेस्परा थंय तो धैर्य घेता कशें कश्टा वेळार गी तो बोव मारूंक लागलो कश्टा वेळार मात्र गी जेजू कुलो मारूंक लागलो कशें ताणें धैर्य घेतलें कशें ताका त्या घडये धैर्य घेवंक जालें कशें कशें म्हळ्यार पवित्र आत्मो आसलो खरें पूण त्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तो आसलो हर एका घडये थंयसर पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसून तो कितें करतालो म्हळ्यार दावीद तुमी पळयल्यार किर्तनांनी जायत्या किर्तनांनी ताणें कितें केलां म्हळ्यार देवाचो मोग नियाळ्ळा आनी देवाक अर्गां दिवनूच आसतलो दिसाच्या 7 पोटीन तो देवाक अर्गां दितलो देवाक अर्गां दिवचें म्हळ्यार आमी तोंडान आलेल्यो आलेल्यो म्हणचें न्ही ते न्ही हांव म्हणून आसा बगर देवाची खऱ्या काळजान तो देवाक स्तुती करतालो देवाच्या काळजाच्या लागीं तो आसलो देवाचो काळजाच्या लागीं मनशाच्या काळजाच्या लागीं तो आशुंक तसो ना देवाच्या काळजाच्या लागीं तो रावूंक आशिल्लो आज एक शिका भाव भयणीनो कोणाच्या काळजाक लागीं वचनाकात देवाच्या काळजाच्या लागीं वचा देवाच्या काळजाक लागीं राव आमी कितें करता म्हळ्यार मनशाच्या मोगा वरवीं मनशाच्या मोगाक आमी बसता हेरांचो मोग करूंक आसा पूण देवाच्या काळजाक तूं लागीं जालाय गी देवाच्या काळजाक लागीं आशिल्ल्या व्यक्ती थंय कितें स्वभाव येता गोता गे हर एका संदर्भार देवाक अर्गां दिवंक आसता खंयचोय संदर्भ जावं पुरो जोब कालें गेलें जोबान कितें केलें देवाक अर्गां दिली ताका कश्ट आयले की ना पूण कश्ट आयल्यार ताणें कितें पळयलें देवाक अर्गां दिली कित्याक देव कोण म्हणून ताका कळीत आसलें आज आमी कितें करनासा आमकांच एक सवाल करून पळया पळया वरवणी करप पळया पळया एक ल्हानशें खालें आयलें आमी देवाक अर्गां दिता की आमी कित्याक जालें सोम्या हें कित्याक सोम्या मुखार कशें सोम्या आनी कशें सोम्या फाटीं कशें सोम्या आमी कितलीं सवालां विचारता कितल्या सवालांक वळख जाता आमी त्या वेळार मात्र देवाक सोदता नीज जावन आमी देवाक अर्गां दिवची देवाक आराधन करची व्यक्ती जावन आसा आमकां सवाल कर न्ही सारें पळया आमकां सवाल करी नीज
जर तर ना जाल्यार आमकां ताचे सांगत वचूंक जायना. मुखार पडले तो धैर्य घेतले म्हणा ताचे ते कितें आसलो अभिषेक आसलो न्ही गे. तो अभिषेक ताका गुत्त आसले. अभिषेका विरोध ताका थंयसर अभिषेक ताका सोलो नासलो. देवाचो अभिषेक ताका मुखार व्हर नासलो आनी तो देवाचो अभिषेक ताका कितें म्हणून गुत्त आसलें. पवित्र आत्म्याची सकत म्हणली कितें ताका गुत्त आसली. कित्याक गुत्ता गे तुम्ही फाटल्या अध्यायान तुम्ही पळयल्यार फर्स्ट सॅम्युएल थंयसर 24 जावंक पुरो 22 जावंक पुरो आमी फाटल्या दिसांनी आमी नियाळ केले तुमकां गोत्ता गी नांगे उडासना म्हाका. थंयसर 24 अध्यायांत 26 अध्यायान कितें जाता म्हळ्यार साऊलाक तो कितें करता नाश करता गे. तो कितें करता थंयसर तो वांसयता. थंयसर असचे सैनिक म्हणटात येत्त म्हणटात काल प्रोत्साह दितात मार मार जागृत करा. कोणाचो तुम्ही सांगात केला जागृत करा. देव वैयक्तिक रीतीन आमच्या लागीं उलोवन आसा. कोणाचो सांगात तुम्ही केला जागृत करा. तुका प्रोत्साही दितात बरें मार म्हणतात. पूण दाविदान मारलें गे. दाविदान मारू ना कित्याक म्हळ्यार तो अभिषिक्त देवा तावन अभिषेक ताणें जोडला. त्या अभिषिक्ता वयर हांव आत उबारना देवच ताका पळयतलो म्हणटा म्हळ्यार देवाच्या अभिषेका थंय ताका अभिमान आलो. आज आमी करना गे देवाच्या अभिषिक्ता वयर उलयना गे आमी म्हणून तसा. तो हात उबारूंक समेत हाचे विशयी उलोवंक समेत उरल्यांनी कितें सांगलें ओ करेक्ट टायम आता तुका मेळ्ळा मार कोयती दी आमकां आमकां एक उतार सांग हांव मारता. तुका मारूंक जायना म्हणून हांव मारता म्हळें ताणी. जागृत करा हे सांगून आसा आमकां वैयक्तीक रितीन तुज्या सांगात्यांचो सांगात एकलोच जावं दी जेजू क्रिस्त जावं दी पवित्रत्म जावं दी. खंय तो नायला उतार पळया. खंयच्या व्यक्ती तो नायला न्ही खंयच्या सोर्स तो नायला पळया. खंयच्या काळजा तो नायला पळया. जेजूनी थंयसर म्हळें कपट्या न्हू म्हळें ते आयकताना आमकां हय जेजू काले तशें उलयता म्हणटा. पूण ताचें सोर्स कितें तांणी नास जावं नजो म्हणलें उद्देश आसलो. पळय आमी आमकांच वरून पळोवया. आज आमच्या लागीं वैयक्तीक देव उलोवन आसा. कित्याक उलोवन आसा आमी सासनीक जिविता बसत वसाचें म्हण जागृत करया. ताचे उपरांत कितें जालें ताचो अभिषेक ताका गोत्त आसलो. ताणें नाश करूं ना. ताणें थंयसर सांगलें त्या लोकांक सांगलें कोण ताचे विरोध आले गी तांकां सांगलें ना तो सर्वेस परस अभिषिक्त. आज म्हाका म्हणूंक जाता गी ना तो सर्वेस परस अभिषिक्त आमकां म्हणूंक जाता गी जायना. आमी काले करता 10 कुडसीत हांव एक आल्यार 10 कुडसून सांगता. पूण हांगासर तें करूं ना. ताणें नाश करूं ना. ताणें जीवशी मारूं ना. आज आमी जीवशी आनी तूं मारिना जिबेंत मारता तितलेंच पुरो आमकां न्ही गे. मागीर खंय स्तुती येवची मागीर खंय आराधना येवची तोंडां देता खरें पूण म्हजें काळीच म्हज्या भाऊ भयण थंय कशें आसा. म्हज्या कुडीचो सांदो म्हणून आमी लेखून आसा गे. तुमी पळयल्या गे तुमची कूड पळयल्या न्ही. आतां ही कूड आसा आतां हो हात ते करनाका म्हणून म्हाका आडयता गे मारून पडटात गे. तुमी पळयलां गे खंय मान पडले नाका नाका तूं करनाका तूं कित्याक करताय म्हणून मारून पडलें. ह्या हातान मारला हांवें मारिजे. वो पाय म्हणटा गे तुमकां या कुशीक सर म्हणून वो पाय त्या कुशीक कितें जायत तुमची गत चिंता चिंता तुमीच चिंतून पळया कशें जायत. आमी चिंतून पळयचे आमी जेजू क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे जावन आसा. जेजू हें आशें ना आमच्या थंय. पूण हांगासर दाविदाक तसल्या परिस्थितीन ती धैर्य दिवंक घेवंक जालें. देवाच्या अभिषेका वयर ताका थंयसर आसलो अभिमान. तो कोणीय जावं दी तो व्यक्ती पूण देवाच्या आत्म्याच्या
त्या अभिषेका वयर ताका थंयसर अभिमान आसलो. तिसरें कितें जावन आसलें आनी की वस्तू पळोवयात कितें जावन आसलें. हे टॉक तुम्ही ऐकायला जावं पुरो पूण परत आमकां उडास करता येता. ऐकूना न्ही पळया तली परिस्थिती आमची काल सांगची खंय आसा आमी. हा मुखार थंयसर सांगता थंयसर सुन्नती कितें सकड थंय ओल्ड टेस्टमेंटांत आसलें त्या एका सुन्नती वयर ताका अभिमान आसलो पळय. कितें म्हणल्यार थंयसर दावीद तुम्ही पळयल्यार फर्स्ट सॅम्युएलांत तुम्ही पळयल्यार थंयसर कळटा गोलियात येता वय गी वता गी तुमकां गोलियात आसा आनी गोलियात थंयसर मुखार येत आसतना दावीद येदोसो तो अभिषेकान भरलेलो आनी अभिषेकान भरलेलो तो दावीद त्या गोलियाता मुखार थंयसर इस्रायल लोकांनी पुरा कांपून आसात. साऊल राय अभिषिक्त तो कांपून आसा. हाच्या विरोध कोणे रावचे म्हणून तो कांपून आसल्या वेळारी थंयसर तुम्ही पळयल्यार 26 वर्सांत चॅप्टर 17 26 वर्सांत दाविदाची उतरां पळया तुम्ही. दावीद कितें सांगता पळया. दाविदान आपणा लागीं उबे आसल्या त्या मनशा लागीं विचारलें या फिलिस्टिगराक काले फिलिस्टियाक ओ ते सुन्नत नांगी बेसुन्नत म्हणून नांगे सुन्नत जायनातला असा न्ही काले आसा बस बेसुन्नती फिलिस्टी कोण वो म्हणटा म्हळ्यार वो सर्वेस्परान मिंचून काडलेलो न्ही सुन्नत केल्लो न्ही म्हळ्यार देवाक पोरण्या सल्ल्यान जायत गी देवाक थंयसर समर्पिल्लो न्ही सुन्नत केल्लो म्हळ्यार सोल्लो केल्लो न्ही वो वो कोण सर्वेस्पराच्या मनशा मुखार वो कोण म्हणून तो थंयसर त्या विशयान सांगता म्हळ्यार ताका कितें गोत्तालें तो सोल्लो गोत्तालो. खंयचो सोल्लो देवान थंयसर कितें सोल्लो केल्लो पोरण्या सोल्ल्यांत पूण आज म्हाका गोत्ता गी मुजे थंय कोलो सोल्लो केला म्हणून जेजू क्रिस्तान तुजी सुन्नत खंय जाल्या गोत्ता गी कुडींत न्ही. देवाचे उतार म्हणटा कोलेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत तुम्ही काडल्यार पळयल्यार थंयसर आसा कोलेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत थँक्यू जीसस कोलेशन्स 2:11 क्रिस्ता थंय खंय केल्यान सुन्नत केल्यान तुमकां म्हाका सुन्नत केला क्रिस्ता थंय पूण मनशांनी केल्ली न्ही सुन्नत बगर तुमची पातकी कूड तुमचे तावन कातरन उडयल्या आनी मुखार ही क्रिस्ताची सुन्नत तुका गोत्ता गी क्रिस्ताची सुन्नत तुझ्या भितर जाल्या गी तू भितर तावन क्रिस्तांव जाला गी तुझ्या भितर ती सुन्नत जाल्या गी जेजू क्रिस्तान कितें केलां त्या क्रुसार कितें केलां तें कातरन काडन तें तुझ्या भितर जालां गी म्हण विचारता. मुखार पळया मुखार वाचताना तुमकां कळटा ती पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्त सांगता तुमकां निके पिल्यांत खंय निके पिल्यांत मात्र न्ही ताच्या सांगता तुका काले गेला जिवंत उठयला म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या त्या शुभ वार्तेत तुवें भावार्थ दवरला विचारता. तुका थंयसर खंय केला कोणान घाला निके पिला तूं आतां जिये नाही हांव आतां जिवन आसा कित्याक म्हाका सुन्नत काले मुगोत्तू ना जेजू क्रिस्ताची बेश्ट उदा घाल्ले बरी घाल न्हू कालेंगी करनासा पूण हांगासर म्हणटा तुका ती क्रिस्ताची सुन्नत तुजे पातकी सैम तुजे तावन कातरन काडला खंय तुज्या भितर अज्ञान तारलें ते कातरन उडयलां ती सुन्नत जेजू क्रिस्ता थंय तुजे थंय जाल्या आनी म्हणटा थंयसर निके पिल्यान मात्र न्ही ताच्या सांगता तुका पुनर्जीवन केलां तुजे भितर तो जेजूचो आत्मो जियेता तुका गोत्ता गी म्हाका गोत्तू ना मुखार क्रिस्ताक मरणांतलो जीवन तुटयल्या देवाचेर दवरल्या विश्वासा वरवीं तुमचे थंय हें सगळें गेलां भावार्थ तुजे थंय आसा गी म्हणटा सुन्नत भावार्थ न्ही जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ तुजे थंय आसा गी
जेजू क्रिस्ताक पळोवन तू धांवून आसाय गी. जेजू क्रिस्त ते सासनीक जिवीत तुझे ते आसा गी. हे सगळं तू नियाळ करनासाय की दुसरें काले नियाळ करनासाय. आज म्हाका जिवंत उठयलां देवान, देवाची स्तुती करूंक. आज हर एका संदर्भार ताका मेसूंची मानवूंची जिणी हांवें जिवंक आसा. सासनीक जिविताचे ते पदक जोडूंक हांवें जिवंक आसा. आज देवा खातीर देवाच्या अभिषेकान हांवें जिवंक आसा. तो आत्मो म्हजे थंय आसा म्हणल्यार त्या खात्रेन हांवें जिवंक आसा. म्हाका देवान अभिषेक केला म्हणल्यार त्या एका दिश्टीन हांवें जिवंक आसा. हे म्हजे थंय जावन आसा गी. तें कोणा थंय जालें गोता गे? दाविदा थंय जालें. तुम्ही मुखार वाचल्यार कळटा. 1 सॅम्युएल 30 वर्सांत तुम्ही घरा बसून नियाळ करा अध्याय. ओके, मुखार थंयसर आसा पळया. तो थंयसर धैर्य घेता. धैर्य घेतल्या उपरांत थंयसर 8व्या वाक्यात हांव वाचा पळया. पळया, दाविदान कितें केलें? सर्वेस्परा लागीं विचारलें. आता पळया, तो इसारता. आम्ही जाल्यार काले करता, आम्ही धांवन वचून मारून सोडटा. पूण तो कितें करता पळया, देवाक पयलो जागो दिता. ताच्या कश्टान ती तो ताचे इतल्याक डिसिजन काणी घेना. ताचे इतल्याक तो ते कितेंच करूंक आशेना. कित्याक तो जियेना. आमी एक सावळी पळयता आमची, आमी सांगच्या आतां. तो जियेना, जेजू क्रिस्त जियेता. ताणें कितें म्हळें? सर्वेस्परा लागीं इसारलें. सर्वेस्परा हांवें कितें करीचें आतां? हांव ताचे पाटलाव करीचे गी. नाका गी, म्हाका सांग. आमी काले करता विचारना. पर्सनल प्रेयर म्हणटा ताका. विचारता गे, आज कालें करीचे समजे म्हाका गुर्तू ना. कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमकां गोत्ता कालें करता आमी म्हणून. आमी परते एक्सप्लेन करना. ओके, मुखार कितें म्हणटा? इसारता. ओके, वचून गी ते म्हाका मेळटीत गी म्हण इसारता. आमी पाठ धरीचे गी, ते म्हाका मेळटीत गी. ओके, मुखार पळया. त्या वेळारी, दुखाच्या वेळारी, कष्टांच्या वेळारी सर्वेस्परसो ताळो ताका ऐकतालो. म्हाका तुका ऐकता गी? आमच्या रडण्यात, आमच्या रुदानांत, आमच्या परिस्थितीत, आमच्या कन्फ्युजनांत आमकां थाळो ऐकना. आज देवान कालें सांगलें, शांत राव. आमकां प्रिपेअर करून बरोवन येवं ना. देव म्हजे लागीं उलोवन आसा. तुमचे म्हाका गुर्तू ना. तुमी काणयेला काण घ्या. म्हजे लागीं देव उलोवन आसा. शांत राव त्या परिस्थितीन म्हणटा. ताणें कालें केलें? ताची मोत शांत केली. त्यातला कान जालें देवाचो थाळो खाले. जायत गी, आमकां ताळो ऐकूंक जायत गी त्या परिस्थितीन. आमकां ताळे सोडा, आमकां ब्लास्ट जाता. आमची मोत ब्लास्ट जाता न्ही गे. आमची ती चिंतपा आमकां दुसरे दुसरे ताळे आयकूंक सुरू करतात. वय वय, ह्या दीस तशें जाल्लें, ह्या दीस तशें. आमी पुरो कनेक्ट करता आमच्या आलोचनांनी न्ही गे. हांवें केलां, तुमी केलां म्हाका गुर्तू ना. कांय जावन आसना, पूण पुरो आलोचना एक जातात सगळा. पूण हाका काय जाता येता? देवाचो ताळो आयकलो. कितें तो ताळो आयकलो? तांची पाट धरून वच म्हणे. पळया, कित्याक ते तुका मेळटले आनी तू तुझ्या लोकांक निवारूंक शकतले. जर तर पळया भाऊ बहिणीनो, हांगा पळया, ऐका हांगा पळया. तो पाट धरून गेलो आनी त्या लोकांक तू सोडोंक शकतले आनी तू कितें जातलें म्हणा? निवारूंक शकतले. पळया, जर तर ताका हे कश्ट येवं नासले जाल्यार देवाचो मधुर ताळो आयकूंक मेळटालें गी. मेळटालें गी. आनी पाट धरन तांकां संहार करन देवान थंयसर करचें काम ताका पळोवंक मेळटालें गी. मेळटालें गी. देखून कश्ट तेन्ना देवा घरकान दिया. जेजू, आज म्हाका तुजो ताळो आयकूंक मेळटा. कोणी तुजे विशयान उलयतात की देवा घरकान दिया. देखून तू जेजून म्हणलें, कालें म्हणलें गोताय मातेवाच्या वंदन बेश्टें न्ही, 5व्या अध्यायांत. थंयसर कितें आसा? 5:11 कितें आसा? तुमकां कालें म्हणा व्हडल्या जाल्यान तुमकां दोगदण येत आसतना तुमचे विरोध आत्मान सोसूंक, दगदणी बघूंक, सर तरेची गटपां करण आसा गी. पुरो जाता गी, पुरो जाता गी. गटपां करण उलोवचें पुरो जाता गी. जाता. ओके, 8 उलोवचें आसतलें.
तवळ काले गरजे काही तुम्ही तुम्ही बागील बंद करा, तुम्ही फोन बंद करा, तुम्ही घरा बसून रडा, मागीर खंयच्या प्रेयर टिमाक ये नाकात, खंय वसा नाकात, जेजू विशान सांगूंक गुत्तू सांगी नाकात म्हणून बरे लांगी, मागीर तुम्ही प्रेयराक तेचे नाका काल्याक सकट दुखयतात काल्याक म्हणून बंद करून बसा म्हळांगी काल म्हणा तवळ तुम्ही बागी गई कित्याक कित्याक बागी म्हणजे तुमका किती तुमका बघा नागी काले म्हणटा जेजू बागी कशें बागी कशें तुमकां मागीर ताची कृपा अर्थ जावची तुम्ही चिंचे काल कृपा आमी चिंचे घर मेळ्ळें बंगलो मेळ्ळो ते मेळ्ळें हे मेळ्ळें ती कृपा न्ही या वेळार देवाची कृपा तुमकां अनुभव करूंक जाता मात्र न्ही थंयसर कितें म्हणटा त्या वेळार संतोष पावचे की कितली जाणां संतोष पावता हांव म्हणी बिलकुल संतोष पाव हांव रडून बसता गॅरंटी पूण आमकां काल सांगून आसा जेजू क्रिस्त म्हळ्यार तो व्हड संतोष पावा कित्याक कित्याक म्हळ्यार तुझे मेडल थंय आसा तांचे थंय ना बगर तुझे मेडल खंय आसा सासनीक जिवीत तुझे मेडल कासवान काले गेले परते कासवान काले गेले थंय कासवान तेंत गेले मुखार पळयले मेडल हांव बीन जाता सोसाय पळयले गे ओ तो न्हिदला पाच्या ओके तिंकाले चिंतले ना ताणें खंयचेय पळोवंक ना ताणें एकच पळयले ताची दिश्ट तेंत आली कांय ताणें आड खंय अशें बांदले म्हणना हांवें चिंतचे हांवें चिंतचे आड अशें अशेंच तशेंच तुमी बांदा पळय देवाचे उतार बांदा काही ऐकूंक ना कान केप्पे हें दिसना तोंड बंद देवाच्या उतरा खातीर मात्र करा पळय खंडीत तुम्ही जिखतात नाजाल्यार जिखूंक जायना साध्य ना ह्या संवसारांत साध्य ना ही धांवूंक जायना पूण पवित्र आत्म्याची घटाय आमकां जाय पवित्र आत्म्याचें तें बोळ आमकां जाय सखत आमकां जाय आनी त्या बोळान आमी मुखार वचचे आनी थंयसर संतोष पावा कित्याक येतेश थंयसर मुखार काल जाता कोत्तागी मागीर तुमी वाचून पळया म्हजो टायम जालो थंय कितें जाता पळया थंय म्हणटा थंयसर ताका पळया सरस्पर कितलो कुमूक करता म्हळ्यार त्या आमालेकीच्या सैन्याचो काल जाता कोत्तागी ताका पोट समासाना वय कोत्ता न्ही कशें जाता न्ही गे पोट समाधाना कोत्ता ना गे आमकां कशें जाता नित्राणी जावन काले करतात पडतात आळमी जातात न्ही गे मागीर ताका व्हरूंक कोण कोण आपूण व्हरता ताका ताका तेंच सोडून येतात कळ्ळें ORS ना त्या टायमार तेंच तेंच सोडून गेले कोण दाविदाचे न्ही ते अमालेक ते आनी तेंच सोडून गेले आनी तेंच सोडून वचून काल जालें कोणाच्या हातान मेळ्ळे दाविदाच्या हातान मेळचे बरी केलें आनी ताका ताणें काल सांगलें कोत्तागी तुमी वाचा मागीर बरें आसा म्हळ्यार काणी न्ही हांवें सांगची थंयसर तो कितें करता म्हळ्यार तो सांगता म्हाका वांसेया हांव तुमकां दाखोवन दिता म्हाका वांसेया म्हणून तो थंयसर मागता आनी ताचो प्राण वांचयतात तो दाखयता खंय आसात म्हणून ते आनी सगळ्यांकी मारन थंयसर त्या लोकांक पाटी हाडटा तशेंत भाव भयणीनो आज तुवें कितें उगडायलां तुजी भुरगीं बाळां न्ही तुजें समाधान तुवें उगडायलां गी देवाची सेवा करूंक ती उर्बा तुवें उगडायल्या गी ह्या मनशांक पळोवन प्रेयर टिमांतल्यांक पुरें पळयतना काल जाता ते प्रेयर खंयचे नाका देवाची सेवा नाका हांव एकलोच रावत जायना गे आमकां ती उगडायलां गी तुवें तें उगडायलां जाल्यार जेजू म्हणटा म्हजो ताळो तूं आयक फस्ट देवाच्या आजारपणान बस परत त्या सक्तेन भर हर एका संदर्भार देवाक तूं पळय तें पदाक तूं पळय सस्नीक जिवीत तूं पळय कोणायकी तूं पळय नाका कोणी मनशांक तूं पळयल्यार तूं पडताय तुका उठोवंक कोणायकी जायना ह्या घडये परत आमी मागया भाव भयणीनो ह्या उतरां पासून देवाक आमी अर्गां दिवया ह्या घडये आमकां पवित्र आत्म्याची सकत जाय पवित्र आत्म्या आमकां तुज्या सक्तीची गरज आसा आमी चुकून पडल्या सोम्या ह्या घडये आमी मागया भाव भयणीनो आमी चुकून पडल्या सोम्या आमी